Plots for sale at Dhargal, just 5 kilometers from Mopa Airport. Plot size from 230 to 300 square meters. Starting from just 15,000 rupees per square meter. Call now. आयज आमी आमचो ऑनरेबल गव्हर्नर गोंयचो आसा ताका मेळपाक येयल्ले. स्पेशली आमची जी 2 बिलां जी पास केल्या आतां रिसंट एसेंब्ली सेशनान ती तेज्या बद्दल सांगपाक लागून की कितें लूपहोल्स आसा आनी कितें डेंजरस आसा ही बिलां आनी हे कायदे समज येयले इम्प्लिमेंट जाले नाल्यार कितलो आमच्या गोंया खातीर जावं जाग्यां खातीर त्रास जातले. सो एक आहले ते द गोवा रिस्ट्रिक्शन ऑफ ट्रान्सफर ऑफ लँड जे एग्रीकल्चर लँड आसा हेजे एक बील आहलें आनी दुसरो आहलो तो गोवा लेजिस्लेटीव डिप्लोमा नंबर 2070 हितून जी एमेंडमेंटल चेंजीस केल्ली आसा हेज्या बद्दल सांगपाक लागून येयल्ले. आनी आमी आमचे जे रिटर्न मेमोरेंडम्स आसा ती दोनूय बिलांचे दिल्ले आसा आनी तितून आमी आर्टिकल वायज जे एमेंडमेंट्स आसा एमेंडमेंटल चेंजीस कितें जाल्या आर्टिकलान कितें चेंजीस जाल्या एग्रीकल्चर आसा जावं एग्रीकल्चराचें डेफिनेशन कितें आसा एग्रीकल्चरिस्टाचें डेफिनेशन एक्चुअल कितें आसा जावं आमचें एग्रीकल्चर लँड आसा तेजें डेफिनेशन एक्चुअल कितें आसा हें तांकां आमच्या गव्हर्नराक सांगलेलें आसा की हे कितें चेंजीस आसा आनी कितें इम्पॅक्ट जातलो हेजे फुडें आमकां समज कितें इम्पॅक्ट जातलो गोंयाक कितें इम्पॅक्ट जातलो. आनी तितून जी आर्टिकल्स आसा जे आमी समज जे कोमुलदारीचे कोड ऑफ कोमुलदारीचे हितून आर्टिकल्स समज चेंजीस जाली आनी तितून इफेक्ट कितें जातलो हो तांकां अलॉंग विथ द कोड ऑफ कोमुलदार बूक दिला आनी तेजेर आमी मेन्शन केला की एक्जिस्टींग कितें आहलें आनी आतां चेंजीस जावन कितें जातलें तें आनी कशें आमकां मिन्स गोंया खातीर जावं गोंयच्या जाग्या खातीर गोंयकारा खातीर कशें डिफिकल्ट जातलें फुडें आनी फुडल्या काळान की जागे मेळपाक जावं जाग्यांची एलोकेशन जावपाक लागून लँड समज प्रायवेटायज केलें नाल्यार तितून कितें चेंजीस जातले हे आमी सांगलें आसा. एग्रीकल्चर डिफरंट आतां एक एग्रीकल्चर नॉर्मली आमी पॅडी फिल्डूच तेजेर मेन्शन केल्लें आसा. सो बाकीची खंयची लागता आमचो लँड रेवेन्यू कोडान कितें मेन्शन केल्लें आसा एग्रीकल्चर टेंडन्सी एक्टान कितें मेन्शन केल्लें आसा हें तांकां सांगलां आनी तांकां क्लियर कट सांगलां की तुमी हेजेर कितें तरी स्टँड घेवपाक जाय. तेंच्यांनी सांगलां की हेजेर समज डिसिजन दिवपाक आमकां सद्याक पळोवचें पडटलें आपूण रिफर करतलो आपूण सरकाराकूय परत बरयतलो आमचे जे मेमोरेंडम्स आसा तेजेर पूण आपूण सरकाराक परत धाडटलो तांकां सांगतलो म्हणून आनी तेजेर मागीर आपूण डिसिजन घेतलो. बट आमी तांकां क्लियर केल्लें आसा सांगलेलें आसा की जी कायदो आसा हो कायदो लास्ट मुमेंटाक हाडटा आनी तो पास करता बिलां हाडटा नवीन बिलां हाडटा आनी ती लास्ट मुमेंटाक हाडटा ती पास करता आनी गोंयाक कितले त्रास जावपाक शकता गोंयकारांक कितलो त्रास जावपाक शकता आनी जो आमचो जागो आसा आयज जागे मेळपाक खूब डिफिकल्ट जाता गोंयकारांक जावं आमचे लँड लुजर्स आसा लँड लुजर्स कोण होवूय डेफिनेशन तांकां दाखयलां की ह्या लँड लुजरा अंडर आमकां गोंयान जागे मेळटले काय ना हेंय तांकां सांगलां. आनी त्या बुकान मिन्स कोड ऑफ कोमुलदार खरें म्हटल्यार गव्हर्नराच्या अंडरूच येता तो आमी एक न्यू बूक ताका एक्जिस्टींग न्यू बूक तांकां दिल्लो आसा आनी तेजेर आमची जी एमेंडमेंट्स आसा आनी आर्टिकल्स जी चेंजीस जाला तीय मेन्शन केल्ली आसा. बटन प्रेस करून आमी डिविजन मागला तेन्ना पासून स्पिकरान डिविजन दिवंक ना आनी हांवें कंटिन्युअसली परत रिपीट केलें की डिविजन दी म्हणून कित्याक डिविजन जाल्यार कळटलें आसलें मात तेंच्यांनी डिविजन दिवंकूच ना. ताका लागून लास्टाक हांव वेलान गेलो आनी वेलान मागीर आमी डिमांड केलो की हो दिवचें न्हू म्हणून हें पास करूंक दिवचें न्हू म्हणून. सो जेन्ना सीएम हो स्टेटमेंट करता हें रिकॉर्डेड आसा जें सगळ्यांनी पळयलां एसेंब्लीन कितें जालां तें आनी जेन्ना हांवें डिमांड पासून केल्लो परत बटन मारून परत सांगलें आनी तें उलोवपाकूच दिना. म्हटल्यार आयज अशें जाल्लें आसा की जे रुलींग आसा तें उलया ऑपोजिशन आसा तें उलोवं नाका तुमी बटन मारा जावं कितेंय करा तुमकां उलोवपाक रायट ना असो जो बायस एटिट्यूड आयज स्पिकरान दिल्लो आसा. आमी एवरी टायम परत सांगता की आमकां जे टायम आसा तो टायम कमी दिला. सो हें खंय ना खंय चेंज जावपाक जाय आनी एवरी टायम आमी मेन्शन केल्लें आसा. आतां तुमचे फुडले स्टेप्स कितें आतां कित्याक तुमी म्हणटा पळय एसेंब्लीन तुमचें आयकना आतां गव्हर्नरा कडेन तुमचें पॉझिटीव कांय मेळना तर आतां फुडले स्टेप कितें रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आमचो मेन आतां जो स्टेप आहा पळय तो म्हटल्यार आमी गेले प्रेस कॉन्फरन्साकूय सांगलां आमचे लँड प्रोटेक्शन जो बील आमचें आसा आमी जो एक कायदो एक ड्राफ्ट केला भितर लँड सिलींग आसा भितर कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग आसा भितर एग्रीकल्चर लँड आसा भितर ऑर्चर्ड लँड प्रोटेक्शन आहा हें जें सगळें एक कॉम्प्रेहेन्सीव आमी एक बील ड्राफ्ट केला तें बील आमी फुडल्या एसेंब्लीक आमी घालतले जे आमच्या सायडींच्यान करपाक शकता आमी तें करतले. आतां जर हो बीजेपीचो सरकार खरेंच गोंयचे जमनी वांटोवपाक सोदता खरेंच गोंयकारांची राखण करपाक सोदता जाल्यार तो बील तो इंट्रोड्यूस करतलो तें डिस्कशन करतलो आनी तो पास करतलो भितर मागीर तो सिलेक्ट कमिटीक धाडू भितर अमेंडमेंट्स करूं चेंजीस करूं वॉटेवर पूण तें बील जें आमी घातलां तें इंट्रोड्यूस
इंट्रोड्यूस जावपाक जाय. जशें पोगो बील हेंच्यांनी इंट्रोड्यूस करूंक ना तशें आतां हें बील आसा हें जाग्याचें आसा आनी परतें आमी रिपीट करता की लँड इज अ स्टेट सब्जेक्ट. हांगा सेंटराचे हांगा हें दादागिरी चलना. तेका लागून हे हो कायदे तेका लागून गोंयांत आयज कितलेशेच तरेचे जमनी आहा ते जमनी कित्याक आसा जे दुसऱ्या स्टेटीन ना. कित्याक हो सब्जेक्ट आसा हो स्टेटीचो आसा आनी हो हें बील सरकारान घेवपाक जाय. जर तो खरोच सिरियस आसा तो घेतलो आनी जर तो सिरियस ना ताका फक्त असली फटिंगपणां करपाक जाय आनी असली चिरीमिरी बिलां हाडपाक जाय जाल्यार तो लोकांक पिशान काडटलो. एसएन दिनाका म्हण सांगला तुमी. हय ऑब्वियसली आमी ओपोज केल्लो आसा तांकां सांगलेलें आसा की एसेंट दिवचो न्हू म्हणून. कारण ही जी आसा जी चेंजीस आसा एमेंडमेंटल चेंजीस आसा खुबशी एमेंडमेंटल चेंजीस आसा विथीन नो टायम केल्ली आसा. कोणाक अवेरनेस करूं जाता कोणा कडल्यान पॉयंट्स घेवंक ना. कोड ऑफ कोमुलदादी कडल्यान पॉयंट्स घेवन स्पेसिफिकली कोमुलदादी कडेन घेवंक ना. एग्रीकल्चर जाल्यार तुमी पळयलां आसतलें खूब मुणकार बसून ते आयज ओपोज करता एग्रीकल्चर एक्टाक लागून. आनी ते डेफिनेशन्स तुमी पळयलां ते खंयच पयलुचे जे आमचे लॉ आसा एक्जिस्टींग जे लॉ आसा तांकां सिमिलर जायना जावं ते कन्सिडरेशन पासून करता नाल्यार ती फर्स्ट ऑफ ऑल ती डेफिनेशनूच कन्सिडर जायना. सो जेन्ना डेफिनेशनूच कन्सिडर जायना जाल्यार हें समज पास केलें जाल्यार कितले आमकां हानिकारक जाता कितले डिफिकल्ट जातले फुडें. आनी कोणीय येवन हांगा जागे घेवपाक शकतले एग्रीकल्चर लँड घेवपाक शकतले कोणीय येवन जागे कन्वर्ट करपाक शकतले. जेन्ना सीएम परत परत म्हणटा की आपूण ट्रान्सफर करपाक दिना आमी जागे ट्रान्सफर करून दिना रिस्ट्रिक्शन हाडटा. सो जेन्ना रिस्ट्रिक्शन हाडटा म्हणटा तेन्ना तितून टीसीपीचे जे अमेंडमेंट आसा टीसीपीचो जो स्पेसिफिकली 3 वर्सां नंतर टीसीपी इन्वॉल्व जावंक शकता. हें कित्याक लागून हाडलें एग्रीकल्चर लँडान टीसीपी कित्याक कन्वर्ट करूंक शकता. मिन्स टीसीपीचो समज एक्ट हाडलो जाल्यार ते फुडें ते अकॉर्डिंग टू टीसीपी एक्ट ते कन्वर्जनूय करूंक शकतले आनी थंय फार्म हावजां आनी कितें बिल्डिंगो हाडूंक शकता कितें हाडपाक शकता. आयज तुमी पळयता आसतलो ऑर्चर्ड लँड आयज ऑर्चर्ड लँड आसा थंय व्हडली व्हडली कन्स्ट्रक्शनां चालूच आसता खंयच्यान कन्वर्जन जाता सेटलमेंटान घालता. सो हें खरें म्हटल्यार स्टॉप जावपाक जाय. जेन्ना काजू आयज रिसंटली आतां पळय कॅज्यू फेस्टिवल म्हूण करपाचें समज कॅज्यू फेस्टिवल करता फुडें समज ऑर्चर्ड लँड आमची जी काजूची प्लांटेशन काबार जातली मागीर थंय खंय ना खंय जे कॅज्यू फेस्टिवल करून कांय फायदो ना अर्थ ना ताका. आमकां पयलू म्हणजे आमचे जागे वाचोवपाक जाय आमकां कॅज्यू प्लांटेशन वाचोवपाक जाय आमकां कोकोनट प्लांटेशन वाचोवपाक जाय आमकां मँगो प्लांटेशन वाचोवपाक जाय. ही सगळीं प्लांटेशन्स आसा ती वाचोवपाक जाय. आनी हितून समज आमी पॅडीत म्हणून मेन्शन केला आतां पॅडी ते म्हणटा पॅडीत आमी पयलू वाचयतले म्हणटा पॅडी समज पयलू वाचयतले नाल्यार तितूनय तेंच्यानी डेफिनेशन करेक्टली घालपाक जाय आसलें. आयज तें डेफिनेशनूय सारकें करेक्टली ना. सो जागो जो आसा तो स्टेट सब्जेक्ट आसा आनी हो जो लँड यूज समज तो चेंज करीत रावले नाल्यार आमकां फुडें जागो मेळपाचो ना. गोंयकार काबार जातले आनी गोंयकारांची शेतां भाटां दोंगर सगळे काबार जातले. सीएमान पयर अशें कमेंट केला जर कोणें एग्रीकल्चरा खातीर लँड घेतलो आनी तो 3 वर्सां जर तेजेर कांयच करूं ना जाल्यार गव्हर्मेंटाक रायट आसतलो म्हणटा ते तो जागो परत घेवपाक. हे एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्ट आसा तितून हे सगळे ऑलरेडी आसा एक्जिस्टींग. हे कितें सीएम नवीन उलयता अशें ना. पूण जेन्ना सीएमाचे जेन्ना आमी इंटरव्यूज पळयले तेन्ना तो परतो परतो सांगता की बाकीचे जे विरोधक आसा ते ह्या बिलाच्या अगेन्स्ट आसा तांकां गोंयच्यो जमनी विकपाक जाय. जाल्यार आमचें सिंपल आसा आमी आतां गव्हर्नरा कडेन तेंच मांडलें की केरलाचे स्टेटीचे लँड कन्जर्वेशन बील आहा तेंची लँड प्रोटेक्शन बील आहा तेंचे लँड रिफॉर्म्स आसा तेंचे लँड सिलींग एक्ट आहा. सो इतले तेंच्यांनी एक्ट करून दवरला सो दॅट की एकटो मनीस कितली जमीन होल्ड करपाक शकता एकलो मनीस कितली जमीन घेवपाक शकता कसली जमीन घेवपाक शकता कितें करपाक शकता भितर कन्वर्ट करपाक इतले स्ट्रिक्ट लॉज आसा. आनी तेकाच लागून केरला तुमी पळयता ती डेवलप जायत आसा तेंचे एग्रीकल्चर फुडें वचत आसा. एग्रीकल्चराक लागून तेंचे कशें कितें कितें तेंचे प्लॅन्स आसा डिफरंट तेंचे आतां आमचे मिरयात धर तूं पनीर 1 पनीर 2 कितले तेंचे रिसर्च सेंटर हें सगळें आमी गव्हर्नर साहेबाक सांगलें की तेका की केरला जर हें करपाक शकता तेंची नेटीव स्टेट जर हे कायदे हाडपाक शकता जाल्यार आमचो गव्हर्मेंट जर लँड प्रोटेक्शन म्हणटा जाल्यार तो लँड प्रोटेक्शन सोडून ते हे चिरीमिरी बील म्हणटा तेका आमी सामकें हें बील जेतून कांय अर्थच ना. भितर एग्रीकल्चरूय डिफायन जाल्लें ना आनी भितर एग्रीकल्चर इज कोणतोय सारको डिफायन जाल्लो ना. सो असली बिलां हाडून लोकांक पिशान हाडची ना. आनी सगळ्यान इम्पॉर्टंट म्हणल्यार हो सरकार जे करता पळय तें आमी ताका सांगलें की आयज बील दिता आनी परवा 2 दिसान नाल्यार दुसरे तिसरे दीस तो डिस्कशन करता आनी ती बील पास करता. म्हणजे जे एसेंब्लीचे जे मेंबर्स आसा तेंचे जावं रुलिंगेचे जावं नाजाल्यार ऑपोजिशनाचे जावं सगळ्यांक ही बिलां वाचपाक बिलां अंडरस्टँड करपाक तेजेर जे स्टेक होल्डर्स आहा तेंच्या कडेन डिस्कस करून पॉयंटर्स हाडपाक आपले मेमोरेंडम दिवपाक आपले अभ्यास करपाक स्टडी करपाक तांकां टायमूच दिना. पूण हो सरकार हो सीएम प्रत्येक गजाल जर ताका कितें विचारलें तो आपूण स्टडी करता म्हणटा तेजो प्रत्येक मिनिस्टर स्टडी करता म्हणटा आनी तो 6 म्हयने 1 वर्स आतां ताका 4 वर्सां तो स्टडीच करता. सो हे गजाली जे आसा पळय हे गजाली स्टडी
स्टडी करपाक बाकीचे MLAs आसा ऑपोजिशनाक तांकांय दिवपाक जाय. अशें तुमकां मनाक येता म्हणून तुमी बील काडटले, बील हाडटले, लोकांक सांगतले आमी प्रोटेक्ट करतले, हें जावपाक जायना. हें आमी डिस्कस केल्लें. आतां गव्हर्नर कितें म्हणटा की आपूण तांकां डिसेंट केन्ना दितलो जेन्ना ते एक तर कॉन्स्टिट्यूशन वायलेट करता, नाजाल्यार तेचे फंडमेंटल रायट्स आसा आमचे ते जर वायलेट जाता, नाजाल्यार आवट ऑफ ज्युडिशरी जर तेंच्यांनी केला जाल्यार ते म्हटल्यार तेणी चॅक करता आनी आपूण ना जाल्यार जर तें जायना जाल्यार आपूण तुमचे जे मेमोरेंडम आहा ते सरकारा कडेन पावयता. सो आमकां तरी हेतून आशा दिसना की कितें तरी जातलें म्हणून, कित्याक आमी खूब होपान गेल्ले. कित्याक एक अशा स्टेटीचो गव्हर्नर हांगा आसा जेची स्टेट लँड हो एक स्टेट सब्जेक्ट घेवन तो प्रोटेक्शनाक लागून स्ट्रिक्ट आख्खे इंडियेंतले स्ट्रिक्टस्ट रूल थंय हाडटा आनी आपली लँड प्रोटेक्ट करता. पूण आमकां तो होप आसलो, पूण तो होप आतां तरी दिसना की तेतूर कितें जातलें म्हणून. ही आतां चळवळ आसा, ही लोकांनी अंडरस्टँड करपाक जाय की हो सरकार आसा तो भायल्यांक आमचे जमनी कशे विकपाक सोदता, कॉमदाद कोड आसा तो कसो वीक करूंक सोदता आनी जे आमचे गांवकारांचे आमचे गोंयकारांचे जे जमनी आसा ते भायल्या बिल्डरांक तो रियल इस्टेटीक कसो दिवपाक सोदता ते. इवन सीएमान म्हणलें जेन्ना मेन बिलाचेर डिस्कशन करपाचें आशिल्लें तेन्ना सगळे ऑपोजिशन वेलान गेले म्हणपाक लागले डिस्कशन करिनासतना, कारण तांकां हें बील नाकाच जाला म्हणटा ते. जर कितें सजेशन आशिल्लें जाल्यार तेन्ना दिवपाचें आशिल्लें म्हणटा. आमची सजेशन जी आसली ती आमी पयलूच दिल्ली आनी जेन्ना हांवें बटन प्रेस करून आमी डिविजन मागला तेन्ना पासून स्पिकरान डिविजन दिवंक ना आनी हांवें कंटिन्युअसली परत रिपीट केलें की डिविजन दी म्हणून. कित्याक डिविजन जाल्यार कळटलें आसलें, मात तेंच्यांनी डिविजन दिवंकूच ना. ताका लागून लास्टाक हांव वेलान गेलो आनी वेलान मागीर आमी डिमांड केलो की हो दिवचें न्हू म्हणून, हें पास करूंक दिवचें न्हू म्हणून. सो जेन्ना सीएम स्टेटमेंट करता हें रिकॉर्डेड आसा, जें सगळ्यांनी पळयलां एसेंब्लीन कितें जालां तें. आनी जेन्ना हांवें डिमांड पासून केल्लो परत बटन मारून परत सांगलें आनी ते उलोवपाकूच दिना. म्हटल्यार आयज अशें जाल्लें आसा की जे रुलींग आसा ते उलया, ऑपोजिशन आसा ते उलोवं नाका, तुमी बटन मारा जावं कितेंय करा, तुमकां उलोवपाक रायट ना. असो बायस एटिट्यूड आयज स्पिकरान दिल्लो आसा. आमी एवरी टायम परत सांगता की आमकां जे टायम आसा तो टायम कमी दिला. सो हें खंय ना खंय चेंज जावपाक जाय आनी एवरी टायम आमी मेन्शन केल्लें आसा. लँड सिलींग एक्ट आहा, सो इतले तेंच्यांनी एक्ट करून दवरला सो दॅट की एकटो मनीस कितली जमीन होल्ड करपाक शकता, एकलो मनीस कितली जमीन घेवपाक शकता, कसली जमीन घेवपाक शकता, कितें करपाक शकता, भितर कन्वर्ट करपाक, इतले स्ट्रिक्ट लॉज आसा. आनी तेकाच लागून केरला तुमी पळयता ती डेव्हलप जायत आसा, तेंचे एग्रीकल्चर फुडें वचत आसा. एग्रीकल्चराक लागून तेंचे कशें कितें तेंचे प्लॅन्स आसा डिफरंट तेंचे. आतां आमचे मिरयात धर तूं, पन्यूर 1, पन्यूर 2, कितले तेंचे रिसर्च सेंटर, हें सगळें आमी गव्हर्नर साहेबाक सांगलें की ताका की केरला जर हें करपाक शकता, तेंची नेटीव स्टेट जर हे कायदे हाडपाक शकता जाल्यार आमचो गव्हर्नमेंट जर लँड प्रोटेक्शन म्हणटा जाल्यार तो लँड प्रोटेक्शन सोडून ते हे कल्चरूय डिफायन जाल्लें ना आनी भितर एग्रीकल्चरीस्ट कोणतोय सारको डिफायन जाल्लो ना. सो असली बिलां हाडून लोकांक पिशान हाडची ना. आनी सगळ्यान इम्पॉर्टंट लॉ सरकार जे करता पळय तें आमी ताका सांगलें की आयज बील दिता आनी परवा 2 दिसान ना दुसरे तिसरे दीस तो डिस्कशन करता आनी ती बील पास करता. म्हणजे जे एसेंब्लीचे जे मेंबर्स आसा तेंचे जावं रुलिंगेचे जावं नाजाल्यार ऑपोजिशनाचे जावं सगळ्यांक ही बिलां वाचपाक, बिलां अंडरस्टँड करपाक, तेजेर जे स्टेक होल्डर्स आहा तेंच्या कडेन डिस्कस करून पॉयंटर्स हाडपाक, आपले मेमोरेंडम दिवपाक, आपले अभ्यास करपाक, स्टडी करपाक तांकां टायमूच दिना. पूण हो सरकार, हो सीएम प्रत्येक गजाल जर ताका कितें विचारलें तो आपूण स्टडी करता म्हणटा, तेजो प्रत्येक मिनिस्टर स्टडी करता म्हणटा आनी तो 6 म्हयने 1 वर्स आतां ताका 4 वर्सां तो स्टडीच करता. सो हे गजाली जे आसा पळय हे गजाली स्टडी करपाक बाकीचे MLAs आसा ऑपोजिशनाक तांकांय दिवपाक जाय. अशें तुमकां मनाक येता म्हणून तुमी बील काडटले, बील हाडटले, लोकांक सांगतले आमी प्रोटेक्ट करतले, हें जावपाक जायना. आमी डिस्कस केल्लें. आतां गव्हर्नर कितें म्हणटा की आपूण तांकां डिसेंट केन्ना दितलो जेन्ना ते एक तर कॉन्स्टिट्यूशन वायलेट करता, नाजाल्यार तेचे फंडमेंटल रायट्स आसा आमचे ते जर वायलेट जाता, नाजाल्यार आवट ऑफ ज्युडिशरी जर तेंच्यांनी केला जाल्यार ते म्हटल्यार तेणी चॅक करता आनी आपूण ना जाल्यार जर तें जायना जाल्यार आपूण तुमचे जे मेमोरेंडम आहा ते सरकारा कडेन पावयता. सो आमकां तरी हेतून आशा दिसना की कितें तरी जातलें म्हणून, कित्याक आमी खूब होपान गेल्ले. कित्याक एक अशा स्टेटीचो गव्हर्नर हांगा आसा जेची स्टेट लँड हो एक स्टेट सब्जेक्ट घेवन तो प्रोटेक्शनाक लागून स्ट्रिक्ट आख्खे इंडियेंतले स्ट्रिक्टस्ट रूल थंय हाडटा आनी आपली लँड प्रोटेक्ट करता. पूण आमकां तो होप आसलो, पूण तो होप आतां तरी दिसना की तेतूर कितें जातलें म्हणून. ही आतां चळवळ आसा, ही लोकांनी अंडरस्टँड करपाक जाय की हो सरकार आसा तो भायल्यांक आमचे जमनी कशे विकपाक सोदता, कॉमदाद कोड आसा तो कसो वीक करूंक सोदता आनी जे आमचे गांवकारांचे आमचे गोंयकारांचे जे जमनी आसा ते भायल्या बिल्डरांक तो रियल इस्टेटीक कसो दिवपाक सोदता.